साळगांव कलंगूट कांदोळे वाठारांत कोयराच्यो घाणी मारतात ताका लागून आमदार मायकल लोबो आनी कलंगूट सरपंचान साळगांवां वचून कोयर प्रक्रिया प्लांटाची पळोवणी केली. आमदार मायकल म्हणटा पंचायत नगरपालिका प्रकल्पाक डंपिंग ग्राउंड समजता. Baba, you have to be strict. You have to put fine to those panchayats who are sending you mixed waste. To those panchayats who are sending untidy trucks. अनटायडी सारखे कुसलेले ते ट्रक केन्ना धुंकूच ना. ते सालिगांवसून येता. सालिगांवचो लोक गायी मारपाक लागला. प्लास्टीक अशे ताळपत्री घालता आनी वेस्ट धाडटा. अर्दो वेस्ट जमनीर पडटा, रोडार पडटा, लिचेट जमनीर पडटा. हे सगळे मॉनिटर करपाची गरज आसा. हो प्लांट जो तर बरो उरतलो आनी असलो आनीक तिसवाडीन प्लांट येतलो जाल्यार लोकांचो विश्वास आसपाक जाय प्लांटाचेर. आनी हो प्लांट बरो प्लांट, हांव आनी एकदां म्हणटा हो बरो प्लांट. पूण जे भाशेन डंपिंग चालू आहा हो प्लांट वील डाय. वेस्ट जो 4-4 दिसाचो वेस्ट धाडटा, आतां जो वेट वेस्ट जो आहा तो एवरीडे येवंक जाय न्हू, फ्रेश आसपाक जाय तो. इट कॅनॉट बी स्टिंकिंग, इट कॅनॉट हॅव मॅगेट्स इनसायड, म्हणजे वर्म्स जाता, किडे पडलेलो वेस्ट धाडटात हे पंचायती आनी थोडे म्युनिसिपॅलिटी. इट कॅनॉट बी लायक दीस. वास आजूबाजू येवपाक लागलो. सालिगांवचे लोक जेन्ना उलोवपाक लागले की वेस्टाचो वास येता तेन्ना आमकां कळलें की हे JCBन वेस्ट कलेक्ट करून धाडटा म्हणून म्युनिसिपॅलिटी. म्हणजे हाका कांय पडकूच ना. म्हणजे हो डंपिंग ग्राउंड जाला हो तांकां दिसता. मायकल म्हणजे चल्लां कितें आमच्या गांवांत फकत वास घेवपाचो आमी. इतलो वास येवंक लागलो की सकाळीं हांव इगोजे गेलो तेन्ना इगोजे सगळो वास. देवळान वचत जाल्यार म्हाका ते म्हाका सांगतालो बर्थडे सांगतालो थंयसरूय वास. अरे कोंगुटीन वास कित्याक येवचो. हांव डेस्पेरेट जाला आयज व्हडलें फेस्त आमी येवंक हांगासर म्हजी ड्युटी मारली येवपाक. हांवें मायकलाक सांगलें मायकल तूं कोत्ताय कितें जाल्यार पळय नाजाल्यार आमी हाडटा. पूण कितें आहा आतां मायकलान सांगलां आपूण करता म्हणून सो आतां प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो म्हाका दिसता. स्टुडंटा खातीर श्याम फडते.